आता शाळेकडल्यान ते माझ्या पर्यंत मलेशिया रोड हो मड्डांचो रोड. लास्ट टायम एक झाडां वाडल्या म्हणून अशें व्हिडिओ काडलेलो. आता पळय रातचे पळय एक लायट ना खांब्यार. खांब्यार लायटी आसा पण एकूय लायट पेटना, फुल्ल काळोख. आनी परत आतां झाडां वाडली. इलेक्शन टायमार झाडां मारली कट केल्ली आनी आतां परत झाड वाडलें. आतां कोण परत पळयना, लायटूय पेटना आतां आनी झाडांकूय वाडली तीय कोण पळयना. आतां फुल्ल काळोख, एक सुद्दां लायट ना. हें मातशें नजर घालचें आनी बेगीन बेगीन चालू करचें लायटी बीन. झाडां वाडल्या परत वाडलें तें मातशें कापचें. लास्ट टायम व्हिडिओ काडले तेन्ना रोखडेंच क्लिनींग केल्लें इलेक्शना पयलीं. आतां परत कोणाचो कांयच आवाज ना, काय ना. झाडां वाडल्या, रस्त्यार लायटी ना, कांयच ना, त्रास जाता. मातशें पळोवन घेवचें.